नमस्कार गोंयकारांनो, हांव गौरेश गावडे, म्हाजे बरोबर आसा आमचो पार्टनर विवेक जल्मी. सो आयज आमी पाटोळा आसा, सगळो वेपार तुमकां पळोवपाक शकता. सो गांवठी वेपार तसोच बाकीचो खतखत्याचो वापर आमचे कडेन आसा वस्तू. सो सद्या हंगामाचो आमचो जात्रांचो पाजाचो खतखतें हेका तेका सगळें लागतलें. सो आमचो हो बिजनेस पावर्ड बाय तो विश्वस्त कृषी. सो हो आमचो जो बिजनेस आसा तो पावर्ड बाय म्हणटा तो विश्वस्त कृषी कोऑपरेटिव्ह एम्पॅक्स लिमिटेड. तें तुमकां सुरवातीक नांव दाखयलां. तेजे पावराचे तेजे हेचे सपोर्टराचेर आमी हो फुडें व्हरता. आतां लोकांक सवाय भितर कमी दरान बरे तरेचो म्हाल आमचो गांवठी जे आजुनूय शेणो पावल्लें आसा. सगळें आमची ही आयडेंटिटी अशी आमची, हें अस्तित्व आमचें. कंद मुळां कारांदे चिरके हे सगळीं जी कणगां आसा, काटे कणगां ही खंय तरी सगळें सोंपो पावल्लें आसा. सो खंय तरी हांकां एक पाठिंबो दिवपा लागो, सपोर्ट दिवपा लागो. कारण हे जे सगळे कंद मुळां जी तयार जाता तांकां कश्ट करचे पडटा. दोंगरार व्हरोन दोंगर फोडून म्हणटा तशी सगळें उत्पन्न घेवचें पडटा. जर आज हे मालांचो किंमत मेळिना जाल्यार ताका वालोर उरलो ना जाल्यार हें खंय तरी सोंपोन वयतलें. सो आमचो मेन विजन आसा, हे आमचे जे गांवगिऱ्या वाठार आसा, कश्टकरी समाज आसा, तांकां तेंच्या कश्टाचें बरे तरेन तांकां फळ मेळपाक जाय. आनी तोच आमी उद्देश घेवन मुखार वयता. त्या खातीर आमची जी सोसायटी जी आसा ती रजिस्टर जे आसा मुखार सरलेली आसा, अस्तित्वात येयल्ली आसा. सो आमचे जे कारोबार सगळो वेव्हार जातलो तो सोसायटीचे सपोर्टरान जातलो. आनी हितून वेगळे तरेचे खुबशे शेतकार ते काणकोणच्या पोंतार ते पेडण्या पर्यंत सगळे आमी एकठांय हाडपाचो प्रयत्न करतलो. तेंच्या म्हाला योग्य ती किंमत दिवपाचो प्रयत्न आसतलो. सो आमचे जे गोंयकार आसा, सपोर्टर आसा, चाहते आसा, त्यांची जबाबदारी आसा. तेंच्यांनी आमकां आज पर्यंत जो सपोर्ट दिल्लो आसा तो कंटिन्यू आमकां असोच आदार करचो, जेणे करून आमी आमचें अस्तित्व आसा तें टिकून दवरपाक शकतले. सो आयज आमी माटोळा आसा, मागीर फोंड्या आसतले, मडकय आसतले, जे कडेन कितें आमचो बॅनर दिसतलो जावं आनी आमी दिसतले तेन्ना आमकां सपोर्ट करता. तसोच आमचे बारीक लोक आसा तेवूय जर कितें सामान घेवन वता जाल्यार तांकां मुजरत तांकां मुद्दम सपोर्ट करचो, हेल्प करचो. देव बरें करूं.